जुवांचें शुभ वर्तमान जेजू निकोदमांग म्हणले नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणला देखून तूं अजाप जावं नाका वारें आपणांक जाय थंय मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय पूण तें खंय थावन येता वो खंय वेता तें तूं नकळय जी कोण आत्म्यान थावन जल्मल्यांत तांचें सवें तशेंच घडटा निकोदमान ताका परत म्हणलें हें कशें जावंक शकता जेजून ताका जापाप दिलो हांव तुका सत सांगता आमी जाणव तितें उलयता आनी आमी देखला ताची साक्षी दिता पूण तूं आमची साक्षी मानून घेनात तुमकां संवसाराच्या वस्तूची खबर सांगता तेन्ना तुमी सत मानिनात सोर्गीच्या वस्तूची खबर सांगीन तर तुमी ती कशी सत मानशात स्वर्गार थावन देंवलोल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना जसो मोयजेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फोर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोण जावंक देवान पुताक संवसारांत धाडलो देवाचें उतर हें